मोगाच्यानु दिव्यवाणी लाइव आत्मिक आटोवाक तुमका मोगाचो स्वागत। आज आमी एका विशेष विषयाचेर नियाळ करूंक आता सुरवात करया। आयच्या नियाळाचो विषय जावन आसा आमच्या जिवितांत काळोख मांडतना। आमच्या जिवितांत काळोख मांडतना वय मोगाच्यानु आमचें जिवीत संतोषान आसता, आमचें जिवीत सुखा समृद्धेचें आसता, आमचें जिवीत तृप्तीदायक आसता। आमच्या जिवितांत कितेंच उणेपण म्हणलें आसना, पूण एकाच साणें थंयसर एक वादळ उठता। काळी मोडां दाटतात, काळी मोडां थंयसर उब जातात आनी उजवाड आशिल्लो काळोख जाता। काळोख आशिल्लो भिरांकूळ अंधकार जावन आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या काळजांत तो भरोवन येता। आनी ह्या घडये असले अंधकार आमचे थंय आमच्या जिवितांत मांडोवन येतना आमी कंगाल जाता। कसले अंधकार आमचे थंय आमी पळोवयेत। हांव एकसुरो जाला, म्हजी भुरगीं म्हाका सोडून गेल्यात, म्हजी बायल म्हाका सोडून गेला आनी हांव आतां एकसुरो जाला हो काळोख असो भिरांकूळ अंधकार म्हज्या जिणयेंत। म्हजें बिझनेस बरें जावन आसलें, म्हजें बिझनेस बरें चलोन आसलें, एकाच साणें लॉस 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 जाला आनी आतां तो भिरांकूळ लॉसाचो अंधकारा मदें हांव निराशी जाला। हांव शिकोवंक इतलें वद्दाड नासा, पूण परिक्षेंत हांव फेल जाला। जो मुखलो फुडार कितें म्हणूनच म्हाका कळीत जायना आनी हो एक भिरांकूळ अंधकार म्हज्या जिविताचेर मांडोवन आयला। हांवें मोग केल्लीं मनशां म्हजे तावन पयस सरल्यात, म्हजे तावन बरेपण जोडिल्लीं मनशां म्हाका केंडून हांसतात। अमालाच्या दावलेंत, मादक वस्तूच्या दावलेंत म्हजें जिवीत शिरकलां आनी तशेंच विविध सवयांक म्हजें जिवीत बली जाला आनी म्हज्या जिवितांत भिरांकूळ अंधकार हांगासर मांडोवन आयला। एक न्हय दोन न्हय असले हजार हजार अंधकार आमच्या जिवितांत मांडोवन येतना आमी निराशी जाता, आमी कंगाल जाता, आमी देदेस्पोर जाता। ह्या घडये देवा तुवें अशें कित्याक केलें? आमच्या काळजा गुंडायेतावन अक्लासाची उतरां भायर सरतात। देखून मोगाच्यानु एक वर्तो द्रश्टांत तुमचे मुखार दवरूंक हांव आशेतां। शांत समुद्रांत तें एक तारू उपेवन आसलें आनी तारुवांत आसले सर्व वर्त्या संतोषार त्या दर्या पैणाची रूच आनी सूख संतोष भोगोवन आसलें। पूण एकाच साणें थंयसर काळी मोडां उब जाली, दर्यांत भिरांकूळ तुफान उठलें आनी वर्त्या वादळाक तें तारू सांपडलें आनी एका फातराक आपटोवन तें तारू चूर चूर जालें, फुटोवन गेलें। तारुवांत आशिल्ले सर्व पैणारी उदकांत व्हाळोवन गेले। पूण एक व्यक्ती मात्र जिवाच्या अक्लासाक येणे तेणे सोदतना ताका तारवाचें एक फोळें मेळटा आनी त्या फोळें तो वेंगोन धरता आनी त्या फोळ्याच्या आदाराचेर उदकांत उपयोंक तो सुरवात करता। वरां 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 तो थंयसर उपयोनच आसता आनी शेकी कांयच ताच्यान करूंक जायना। देखून फोळ्या तो वेंगोन धरता आनी थंयसरच तो न्हिदेक शरण जाता, ताची मोत सुकता। ताका जाग जातना तो एका दर्याच्या तडीर पडिल्लो ताका कळोन येता। थंयसर तो पळयता फुटिल्ल्या तारवाची थोडी वस्तू थंयसर तडीर येवन पडली आसात। तो येणे तेणे चलोवंक वेता आनी ताका कळटा तो एक निर्जन कुद्रो या निर्जन द्वीप देवान ताका वांचयलें। पूण ह्या निर्जन द्वीपार ह्या वस्ती नातल्या मनशा रहित द्वीपार ताणें कशें जियोवचें जाल्यार तो ताचें धैर्य सांडिना। एणे तेणे वेता
वळोन आयिल्ल्यो थोड्या तारवाच्यो वस्तू थोडी फोळी तो सांगाता हाडता आनी थंयसर थोडे फांटे कातरता, रूख कातरता आनी तशेंच थंयसर एक धाकटें गुडसूल तो थंयसर बांदता. ताका भूक लागतना एणे तेणें तो सोदून वेता आनी थंयसर ताका थोडी फळ वस्तू मेळटात. अशें ताचें जिवीत थंयसर तो सुरवात करता, एकसुरेन जिवीत तो सुरवात करता. तो थंयसर आशिल्ल्या उदकांतली मासली धरूंक शिकता, सुकणी सावजांची तो शिकारी करता, फळां वस्तू थंयसर तो हाडता आनी एकसुरपणान त्या द्वीपार, त्या कुद्र्यार ताचें जिवीत तो जियोंक सुरवात करता. तशेंच थोडे दीस जाले, म्हयने जातात, वर्सी उतरलें जावंकी पुरो आनी ताका भायर वेची खंयची आशा उरोवंक ना. कित्याक ताणें केल्लें जायते प्रयत्न खंयच्याय एका व्यक्तीक जावं दी, खंयच्याय एका तारवाक लागीं हाडूंक थंयसर ताका साध्य जालें ना. एक दीस तो ताच्या शिकारे खातीर रानाक गेल्ल्या वेळार पाटी येताना थंयसर एक भिरांकूळ दुरंत थंयसर जाल्लें तो देखता आनी ताणें बांदलें तें धाकटें गुडसूल थंयसर ताका उजो पेटुल्लो आनी उजो ताच्या गुडसुलाक ग्रासून आशिल्लो आनी उज्याच्यो जिबो मळबा पर्यंत, दुवर मळबा पर्यंत चडोन आशिल्लो. फाटल्या इतल्या तेंपातावन ताणें बांदून हाडिल्लें जिवीत सगळें भस्मोन नास जाल्लें. देखून तो आतां संपूर्ण निराशी जालो. तो देवाक हाक बोग मारून घेवन थंयसर तो देवाक हाक बोब मारून थंयसर सांगता, देवा तुवें अशें कित्याक केलें? एकसुरो म्हाका तुवें वांचयलें, ह्या निर्जन द्वीपार तुवें म्हाका हाडून सोडलें आनी कशेंय हांवें म्हजें जिवीत मांडून हाडूंक एक धाकटुलें गुडसूल केलें आनी हांगासर हांव जिवीत मांडून इतल्या वर्सां तावन हांव जिवीत चलोवन आसा, हांव जियोन आसा. पूण आज संपूर्ण म्हजें स्वपान ह्या उज्यान ग्रासिलें. तर हांव कितें करूं देवा? तो रडता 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 आनी ताचें दूख इतलें विशेश जाता की तो मोत चुकोवन थंयच पडटा. मोगाच्यान ताका जाग जाताना ताच्या भोवारी सवार जण उबे आशिल्ले तो देखता. तें एक स्वपाणगी, नीजगी, ताका तें एक स्वपाणगी म्हणलें सवाल ताचे थंय उदेता. देखून तो एणे तेणें पळयतना एक व्यक्ती ताच्या मुखार येता आनी सांगता, भियेनाका बावा, हांव एका स्टिमरीचो, एका तारवाचो कॅप्टन आनी आमचें तारू दर्यांत मुखार वचोन आसतना हांवें पयशिल्ल्यान एक धुंवर येवचो पळयलो आनी हांगासर कितेंय तरी चड उणें घडलां, ह्या मनशा वस्ती आसूंकी पुरो, कोणी जर तर कांय अपायांत आसूंकी पुरो म्हणल्या एका चिंतपान आमी हांगासर येताना तूं मतिहीन जावन ह्या दर्या तडीर पडोन आशिल्लो आमी देखलें. ह्या घडये त्या व्यक्तीक कितें सांगचें म्हूण ताका कळूंक ना. कितल्याशा वर्सां तावन मनशाचें सारकें देका नातल्या त्या एका व्यक्तीक ताचे मुखार इतले जण उबे आसचें पळयतना तें स्वपान न्हय, बगार तें एक नीज घडीत म्हणलें ताका कळ्ळें. ताणें ताची कथा सांगली आनी ताची कथा आयकल्ले सर्व विचमीत जाले आनी तो कॅप्टन सांगूंक लागलो, भावा तूं कांयच भियेनाकाय. इतल्या कश्टा मदें देवान तुका परत तुज्या कुटुंबा सांगाता तुज्या गांवाक वचोंक निर्मोणें केलां आनी आमकां हांगासर ताणें हाडलां. देखून तुका आमी आतां आमचे संगी आपोवन व्हरता. आमचे संगी तूं प्रयाण करतलोय, आमचे संगी तूं पैण करतलोय आनी तुज्या गांवाक व्हरून पावची जबाबदारी म्हजी जावन आसा. वय मोगाच्यान आमकां भिरांकूळ कश्ट येतना, आमच्या जिवितांत काळोख मांडटना आमी निराशी जाता, कंगाल जाता, देवा अशें कित्याक केलें आमी अक्लासान सुस्कारता. तर परत आमी पाटी वशा. जेरेमिया प्रवादी आपल्या कश्टा विशीं देवाक सवाल करता. हांव अधर्मी मनशां सांगाता बसोंक ना, तांचे बराबर हांवें मजा मारूंक ना. तुज्या हाता पंदा हांव एकलोच बसोन आसुल्लो. म्हजेर सदांच कश्ट कित्याक? म्हजो घाय कित्याक इतलो निबोर?
तो कित्याक बरो जावंक आयकना. तूं म्हाका एका फटयतल्या व्हाळा परी सुकोवन वेता त्या उदका बरी चलाय. वय आमकां कश्ट येतना आमच्या क्लासी अशेंच तो सांगता हांव अधर्मी मनशा सांगाता बसोवंक ना, ताचे बराबर हांवें मजा मारूंक ना. आमी सांगता देवा आमी कितें उणें केलां. आमी मागणे रजार केला, आमी इगर्जेक गेल्या, आमी पुनशेताक भेट दिला, आमी रेती रोग केल्यात, सक्कड केला, पूण जाल्यार म्हज्या जिवितांत अशें कित्याक जाता. तूं कित्याक हांवें सांगिल्लें आयकनाय देवा. वय मोगाच्या न्हू आजकाल आमी पळयता जाल्यार मागणें एक दुसऱ्याच अर्थाचें तें जावन बदल्लां. मागणें निजाकी आमचो संवाद देवा लागीं तो चलचो जावन आसा. आमचो संबंद देवा संगी तो घट करचो मागण्याच्या एक हातेराद्वारी जावन आसा. पूण आज आमी पळयता खंयसर रेतिरो चलतात, खंयसर पुनशेतांनी भक्तीपणां चलतात, लोकांक वेचे केवळ डिमांड्स घेवन, केवळ डिमांड्स घेवन म्हाका अशें जाय देवा, म्हाका तशें जाय देवा. खंयच्याय एका पात्रोन सांता लागीं वेतानाय तशें म्हाका अशें जाय, म्हाका तशें जाय, आमचे डिमांड घेवन वेतात. देखून ह्या घडये आमी हांगासर एक विश्लेशण करया. देव जेरेमिया प्रवादीक सांगता तूं पाटी येशी जाल्यार हांव तुका नव्यान स्वीकार करतलो. तूं पाटी येशी जाल्यार हांव तुका नव्यान स्वीकार करतलो आनी तूं म्हजे हुजीर उबो रावतलोय. मोलाची उतरां तूं उलयशी जाल्यार तूं म्हजें तोंड कशें जातलोय. ती तुजे विरोध झुजतीत पूण तुजेर जैत वरिनात, कित्याक तुका राखोवंक आनी सोडोवंक तुजे सोवे हांव आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. मोगाच्या न्हू सर्वेस्पर जर तर आमच्या सांगाता आसा जाल्यार आमच्या जिवितांत निराशेची, काळोखाची मोडां, अंधकाराची मोडां बिलकुल येनात. तर आमी सांगता हांव इतलें भक्तीपण करता, इतलें सक्कड करता, जाल्यार देव म्हजें मागणें कित्याक आयकना. हांगासर नीज विशय आसा. म्हजो आनी देवा मदें आसचो संबंध कसलो. म्हजो आनी देवा मदें आसचो संबंध तें केवल एक विधी प्रकाराचो संबंध न्हय, बगार ती एक आत्मीयता जावंक जाय. देवाचो आनी म्हजो संबंध एक तो पर्सनल संबंध जावंक जाय. देवाक जर तर हांव लागीं आसा, म्हज्या मागण्यान हांव लागीं आसा म्हूण चिंता, या जे कितें म्हजे विधी विधानां आसात, धार्मीक कार्य आसात, ती केल्ल्यान हांव देवाक लागीं जाता म्हूण हांव चिंता जाल्यार निजायकी आमचें चिंताप तें सूख चिंताप तें जावन आसा. केदाळा आमी देवातावन पयस सरता, देवाचे लागीं आमी आसल्यार आमचें एक पर्सनल कनेक्शन देवा संगी ना जाल्यार खंडीत जावन आमी कितले लागीं आसल्यार देवातावन पयस सरता. ह्या विशयांत आमी जेजून सांगल्ली बऱ्या सामारिया घराची वपार इल्लेशें विश्लेशण करून पळोवया. भोव आपुरबायाचें एक तार्कीक सिद्धांत थंयसर आमकां पयलें पळोवंक मेळटा. तो व्यक्ती जेरुजलेमांतावन जेरिकोक पैण करून आसलो. जेरुजलेम देवाचें अस्तित्व, जेरुजलेम देवाचें स्थान. भोव मार्मीक रितीर हांगासर एक सत उगडापें जाता. केदाळा आमी देवाच्या स्थानांतावन म्हळ्यार देवाच्या संपर्कांतावन पयस वेता. जेरुजलेमांतावन जेरिको वेता. देवाच्या संपर्कांतावन आमी पयस वेता तर आमी दुष्ट सत्तेच्या हातांत शिरकाता, चोराच्या हातांत शिरकाता, आमचे सगळे आमी होगडावन घेता. आमच्या जिवितांत काळी मोडां येतात आनी आमच्या जिवितांत अंधकार थंयसर मांडटा. वय मोगाच्या न्हू असल्या एका परिस्थितींत आमचो आनी देवा मदलो संबंध खंयच्या रितीर आसूंक जाय. भोव आपुरबायेची उतरां हांगासर आसा. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकाच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमानतेल्या कोणाचोय नाश जायना जावच्याक, बगार सासणीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारी धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. भोव आपुरबायेची मोलादीक उतरां आमच्या जिवितांत आमी ती रुतां करूंक जाय.
देव आमचो मोग करता. आमी देवाक दुरसातांव, आमकां कश्ट आयिल्लेंच आमी देवाक दुरसातांव. देवा हें अशें कित्याक केलें? म्हज्या जिवितांत असो काळोख कित्याक? म्हज्या जिवितांत निराशा कित्याक? ना, देव आमचो मोग करता. पूण आमी देवा संगी आशिल्लो आमचो संबंद तो कनेक्टिविटींतल्यान भायर गेला. आमी चिंताव आमी देवाक लागीं आसाव, पूण निजाकी जाल्यार आमी देवाच्या संपर्कांतावन, देवाच्या अस्तित्वाच्या लागसारपणांतावन आमी पयस आसाव. देखून ह्या घडये आमी आनीकी मुखार ह्या विशयांत चिंतन चलोवया. कीर्तन 139 6-7. म्हज्या फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं वेडो घालताय, तुजो हात तुवें म्हजेर दवरलाय. असली विजमीत जाणवाय म्हज्या गिन्याना भायर, ती इतली उंच म्हज्यान आटापूंक जायना. तुज्या आत्म्यांतावन हांव खंय म्हूण वसों, तुजो मुखलो हांव खंय पळापळ घेवं. देवाची सकत भोव वर्ती, भोव बळादीक. तो खंयच्या रितीर म्हज्या मुखल्यान आसा, म्हज्या फाटल्यान आसा, म्हज्या उजव्याक आसा, म्हज्या दाव्याक आसा. जर तर सर्वेस्वर म्हजे सांगाता आसा, कोणाच्यानी म्हाका कितेंय करूंक जायना. पूण आमी सर्वेस्पराक आनी आमच्या देवाक सोडून आमच्या संवसारी गिन्याना प्रकार आमी पयस वेताव. त्या जाळा जर तर हांव चिंता हांव देवाक लागीं आसा, पूण खंडीत जावन हांव देवातावन पयस आसा. देखून हे घडये आमच्या जिवितांत कश्ट येताना थोड्यांनी सवाल उडोवचे आसा, देवा हे कश्ट म्हाकाच कित्याक? पळय, तो आनी एकलो आसा, तो व्यक्ती म्हजो शेजारी आसा, ताणें करिनासलें पाड काम ना, पूण हांवें तशें कांय करूं ना. पूण ताका पळय दिसान दीस अभिवृद्धी जाता. 1 घरां आसली, 2 घरां जाली, 3 घरां जाली. आनी आनी एकलो आसा, ताचे वहिवाट हर एक वर्सा चड नासात, ताचे वहिवाट हर एका वर्सा चडीत जावनच आसा, ताचो व्यापार अभिवृद्धी जावन आसा. पूण हांव कित्याक अशें कश्टार, नश्टार आनी काळोखांत आसा? मोगाच्यान हें तर्क आमच्या समजोणे भायर. कित्याक हांगासर किर्तनांत भोव आपुरबायेन आमी पळयताव, असली विजमीत जाणवाय म्हज्या गिन्याना भायर, ती इतली उंच म्हज्यान ती आटापूंक जायना. आमी देवाक सवाल करूंक जायना. कित्याक देवान जें कितें आमच्या जिवितांत केलां तें देवाच्या कुशे प्रकार ताणें केलां, आनी जें कितें ताणें आमच्या जिवितांत केलां आमच्या बऱ्याकच केलां. आज जर तर म्हाका हांगासर नश्ट जाला, म्हाका निराश जाला, म्हाका कश्ट जाला, देखून ह्या म्हज्या असल्या स्थितीक हांवें देवाक बोट जोखूंक जायना. पयल्या सुवातेर म्हजो आनी देवाचो संबंद कसलो त्या विशयांत आमी एक विश्लेशण करूंक जाय. आनी तशेंच केदळा देवाक सोडून हांव फाटीं आयलां, देवातावन हांव पयस आसा, तो एक अंतर आमी सांगता. तो अंतर आमी जर तर सांगाता हाडूंक, या तो अंतर आमी ना करूंक, या तो अंतर काण उडोवन देवा संगी आमी एक जाताना देव केदळा म्हज्या सांगाता आसा, थंयसर खंयच्याय रितीरी काळोख आसूंक साध्य ना. आनी देवान म्हळें उजवाड जावं, आनी थंयसर उजवाड जालो. देव जावन आसा उजवाड, आनी सर्व आमच्या कश्टाच्या अंधकाराक पयस धांवडोवची एक बळादीक सकत. जर तर आमी देवाक अर्थ करून घेनाव आनी देवा संगी आसलो आमचो संबंद बळादीक करून घेनाव, देव उलयना. केदळा आमी देवा संगी आमचो संबंद बळादीक करून घेता, तो देव उलयता आनी तो सांगता उजवाड जावं. आनी ह्या घडये आमच्या जिवितांत आशिल्ली काळोखाची मोडां संपूर्ण जावन ती करगोन वेतात, आनी आमच्या जिवितांत मांडिल्लो अंधकार थंयसर नपयस जाता. कित्याक देव आमचो बापय. आमी जें कितें खऱ्या काळजान आनी भावार्थान मागता बिलकुल तो इन्कार करिना. परत आमी पवित्र पुस्तकाच्या उतरांक वेचें जाल्यार, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें. निजायकी जो कोण मागता तो घेता, आनी सोदतल्याक मेळटा, बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचो भितरलो
कोण एकलो बापय उंडो मागतल्या आपल्या पुताक फातोर दीत वा मासली मागतल्या पुताक जीवदाळ दीत तुम्ही खोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर तुमचो सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्यो चड वस्तू दिना जायत. मातेव अध्याय 7 वाक्य 7. जर तर आम्ही संवसारी दिश्टीन पळयतना आम्ही एक आमची वडिलां जावन आमच्या आवय बापाय जावन आमच्या भुरग्यांक सर्व बरें दिवंक आमी पेसाडटा. बऱ्यांतले बऱ्यो वस्तू आमी आमच्या भुरग्यांक दिता. आमी एक संवसारी व्यक्ती जावन आमच्या भुरग्यांक अशें करता तर आमचो सर्गींचो बापय आमकां रचलो आमचो रचणार ताच्या भुरग्यांक कितें दिनासतना इन्कार करीत. खंडीत जावन आमी विचारलें सकट तो दिता. पूण आमी विचारलें आमी जे कितें ताका विचारूंक फावो तें आमकां मेळाजें जाल्यार बापय पुता मदलो बापय भुरग्यां मदलो संबंद कसो आसा तो मस्त गरजेचो आनी तो गुंडायेचो जावन आसा. आनी जर तर आमकां आमच्या बापायचेर आमच्या सर्वेस्पर देवाचेर वर्तो विश्वास आनी भरवसो आनी भावार्थ आसा खंडीत जावन आमी जे कितें मागता तें आमकां मेळ्ळेंच म्हूण आमी चिंतूंक जाय. देखून खऱ्या भावार्थान आनी पातयणेन मागया खंडीत जावन तो आमची निराशा काडून उडयता. खऱ्या भावार्थान आनी पातयणेन आमी मागल्यार खंडीत जावन आमची निराशा तो काडून उडयता. देखून परत पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनीच आमी उल्लेख केलो जाल्यार ह्या दोंगराक हांगाचो ऊट आनी दर्यांत वचून पड म्हूण तुमी सांगल्लेंच. ह्या दोंगराक हांगाचो ऊट आनी दर्यांत वचून पड म्हूण तुमी सांगल्लेंच तें घडटलें. जे कितें भावार्थान तुमी मागतल्यात तें तुमकां मेळटलें. जे कितें भावार्थान तुमी मागतल्यात तें तुमकां मेळटलें. मोगाच्यान पवित्र पुस्तकान खंडीत भोव अर्थभरीत रितीर आमचो आनी देवाचो संबंद कसो आसूंक जाय आनी आमी देवाची भुरगीं आमी बापय लागीं आमचो संबंद कशें दवरूंक जाय म्हणल्या विशयांत भोव आपुरबायेन हांगासर उल्लेख केला. जर तर देव आमच्या सांगाता आसा आमी खंयच्याकी भियोवची गरज ना. कित्याक तो आमच्या उजव्याक दाव्याक वयर आनी सकल तो रावन आसा. तोच सांगता भियेनाका कित्याक हांव तुजे समी आसा. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घाबरनाका हांव तुजो देव. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घाबरनाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका गटाय दिता. हांव तुका मजत दिता. हांव तुका गटाय दिता. हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळता. जर तर देवाची ही बासवणी म्हज्या सांगाता आसा. देवाची बासवणी म्हज्या अंतस्करणांत आसा आनी ही देवाची बासवणी म्हज्या विश्वासांत आसा. खंडीत जावन म्हज्या जिवितांत कसली अनवारां आयल्यारी कसलो अंधकार आसल्यारी खंडीत जावन हांवें भियोवची गरज ना. केदाळय आमचे कश्ट चडोवन येतना तारवारतावन भायर पडिल्ल्या त्या मनशाक आनी घर हुलपावन निर्गतीक जाल्ल्या त्या मनशान देवा अशें कित्याक केलें म्हूण बोबाट मारिल्ले बरी आमी अक्लासान बोबाट मारता. पूण ह्या घडये मोगाच्यानो ही उतरां आमच्या मतींत आमी वरया. येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितलो. येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितलो. मोगाच्यानो सोम्यान सांगल्ली भोव आपुरबायेची सवकासाय दिवची उतरां आमी निरंतर आमच्या जिवितांत ती चिवी दवरूंक फावो. आमकां कश्ट येतात. मनीस जाल्या उपरांत कश्ट येतात आनी त्या कश्टाक एक अंत आसाच. कित्याक आमचो बापय आमकां सोडून घालिना. आमच्या कश्टाच्या वेळार तो आमच्या उजव्याक आसता आमच्या दाव्याक आसता आनी आपल्या उजव्या हातान आमकां जैतेवंत उजव्या हातान आमकां तो उखल धरता. आनी जेजूनच सांगला
कष्टांतल्यान वजन भोगतल्यान तुम्ही अधीर जायनाकात, तुम्ही मजेसरशी येया। तर आयच्या या नियाळांत, या पहिल्या भागांत आमचेर येवच्या कष्टा विशयांत आमी एक विश्लेषण चलयलें आनी आमचो आनी देवाचो संबंध कशें आसूंक जाय म्हणल्या विशयांत विवरात्मक जावन भोव खोलायेन आनी गुंडायेन आमी हांगासर एक नियाळ केलो। आनी जर तर आमचो विश्वास, आमचो भावार्थ देवाक आनी आमकां जोडूंक शकता, देवाक आनी आमचो संबंध घट करूंक शकता, खंडीत जावन हर एका कश्टांचेर आमकां जैत व्हरूंक साध्य आसा। पूण असल्या कश्टांच्या वेळी आमी देवाक लागीं सरचें तरी कशें? जायत्या अडखळी आसात मोगाच्यान। पयले आमी देवा संगी आसल्या पूण संवसारी कुशालायेन, संवसारी भावनान आनी लौकीक वस्तूद्वारी आमी देवातावन पयस सरल्या आसता। परत देवा संगी आमी वर्साचे तर अडखळी सबार आसात। तर देवा लागीं वचूंक अडखळी कितल्यो आसात, आमच्या भितरल्या कुडा वचूंक अडखळी कितल्यो आसात, ह्या विशयांत आमी मुखल्या नियाळांत हांगासर आमी विश्लेषण करया आनी नियाळ करया। मोगाळा सोम्या, ह्या घडये आमी मागता कश्टांत आसल्या, अंधकारांत सांपडल्या, निराशेंत बुडल्ल्या आनी तशेंच आनी कितेंच जायना म्हणून सर्व आशा सोडिल्ल्या सर्व आमच्या भावा भयणीं खातीर निजय की हें एक तात्कालिक चिंताप असल्या कश्टांच्या वेळार येता। जर तर तूं आमचे संगी आसाय, असली वादळां खंडीत जावन नपयत जातात, असले अंधकार खंडीत जावन नपयत जातात। आज आमी मागता असल्या सर्व रितीच्या कश्टांक सांपडल्या आमच्या भावा भयणींक तुज्या मोगाच्या स्पर्शान तूं लागीं हाड। तुज्या बळादीक उजव्या हातान सोम्या तूं तांकां उखल धर। तुज्या मोगान तांचे थंय नवी झर तूं उपजाशी कर आनी तुज्या ह्या एका वर्त्या मोगाच्या स्पर्शान हर एका व्यक्ती थंय नवो जीव आनी नवो हुरूप आनी नवी उर्बा थंयसर जिवाळून दी। सर्वांचे कश्ट तुज्या पांया तळा आमी समर्पिता सोम्या। सर्वांक तुज्या मोवाळायेच्या कणवाळायेच्या गोपान तूं काणगे आनी अशें आमी तुजे संगी सदांच एकवटून रावन तुज्या मोगाच्या बांदांत तुका साक्ष जावंक सर्गीच्या आनंदाक सर्वांक महिमा दिवंक आमकां फावो कर।